धार बांदोड्या आमिगोस हॉटेला लागसरच्या महामार्गाचेर चार गाडयांमदीं भिरांकूळ अपघात झालो. फोंड्या सावन मोल्या वचपी अशोक लेलँड ट्रकान हेर गाडयांक ओव्हरटेक करतना दोन दुचाकींक धपको दिलो. ह्या अपघातांत दुचाकी चलोवप्याक गंभीर दुखापत जाल्ल्यान हॉस्पिटलांत तांचेर उपचार चालू आसा. पुलिसांनी घडणूक थळाचेर वचून पंचनामो केलो. फुडलो तपास चालू आसा. धार बांदोड्या तातोडी आमिगोस हॉटेला कडेन एक राष्ट्रीय महामार्गाचेर एक अपघात झालो आनी तो लेट जाल्ल्या कारणान राती आमकां डिटेल्स मेळूंक शकना. आनी अपघात जालो, जी गाडी मोलेंच्यान फोंड वचपाक वयताली अशोक लेलँड गाडी, ती एक दुसरी गाडयांक ओवरटेक करता आसतना फुडल्यान उदकाच्यान गाडी मोले वचपाक वयताली, ते गाडयेक तेणी धपको दिलो. आनी ते गाडयेची ओवरटेक करतना ती भारत बँस गाडयेचो धपको एप्रिला स्कूटरी खूब आसलो. समोरा समोर टक्कर जाल्ले कारणान कुळेचो जो भुरगो आहा सागर टापू म्हणून तो भुरग्याक मार लागला आनी तो बांबोळी ऑपरेशना थिएटरान आसा सद्याक आनी गंभीरता जखमी जाल्लो आसा. आनी जी गाडी आसलेली जी ओवरटेक करताली ती गाडी पुलिसांनी हें केला आनी ओपी रोरोन दवरिल्ली आसा, आवटपोस्टार दवरिल्ली आसा. आनी भारत बँस जाचो जो गाडयेचो ड्रायव्हर आसलो आनी तो सद्या अजून मेरेन पुलिसांक मेळना आनी पुलिसांनी तेजो शोध चालू केल्लो आसा. आनी तेजो पंचनामाय जावन ती गाडी सायडी काडली, सायडीक झाडां मारलेली गाडी तशीच आसा. एप्रिला गाडी सपोज चक्कासूर जाल्लो आसा एप्रिला गाडयेचो स्कूटरीचो, आनी दुसरी गाडी फाटल्याच्यान एक स्कूटरीनी जालो, मोटरसायकलींनी जालो स्प्लेंडर, तेकाय मातसो मार लागलेलो आसा, तेका किरकोळ जखमी जाल्लो आसा. हे चार गाडयां मदीं हो अपघात जाल्लो आसा. गोमंतक टी व्ही खातीर धारबांदोडच्यान एकनाथ खेडेकर.